हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग्स. आयज माझ्या ब्लॉगांचो डे 2 आणि सकाळी फुडें घराच्या भायर आमच्या अशे तरेन वातावरण आसलें कित्याक की रातभर पावस पडलेलो. सगळ्याक बरी अशी ग्रीनरी आनी उदक झाडांच्या पानाचेर पळोवपाक मेळटालें. सायंशू उठून सकाळी फुडें रेडी जालो, तो स्कुलाक वचपाचो टायम जाल्लो. मागीर सगळी तयारी बी जावन तो आपल्या तेता कडल्यान म्हणटा तो डॅडीक आपल्या तेता म्हणटा. तेता कडल्यान सदां एज युजल तो सदां सारको सँडल घालून घेता. हे लाट ताका तेतानूच करपाक जाय ताका तेता संवय जाल्या. स्कुलाक वचपाक रेडी जालो आनी आतां वचपाक भायर सरता ते दोगूय. बाय बीन रावल्ले आमचे सकयल वचपाक स्कुलाक. बाय करून वयता सायंशू आनी इतल्यान आमचो सायरस येयलो धांवत भायर. सायरस म्हणल्यार आमचो एक बुकी आसा तो. सायंशू वयतना डेली तो ताका पळोवपाक भायर येता. पळय हांवें बसला कॉर्नराक दिसता तुमकां. मागीर सायंशू सकयल गेलो आनी वयतनाच ताका हांवें म्हटलें न्हू सायरस येयला पळय टाटा करपाक, म्हणून तो पळोवपाक थंय उबो रावल्लो ताका. मागीर तो देंवलो स्लो सकयल आनी बाय कडेन वचून उबो रावलो. बाय आनी तो मागीर उबी रावली गाडी भायर काडिसर. भुरगीं रावल्या स्कुलाची थंय. गाडी काडली हाणें भायर आनी बाय आनी तो मागीर गेलो. इतल्यान पेटो येयलो बाय कडेन आमच्या आनी बाय गेले ताका तशेंच सांडून. पळय टाटा करता म्हाका पळोवन वयर. सायंशू मातसो पेट्याक बी आयलो कित्याक दोगांयचे वांगडात हें जातलें आसलें, आपडटले आसले दोगूय, पेटो आनी बाबू. गाडयेन बीन बसलो आनी वरदाची वाट पळयतालो. इतल्यान वरद येयलो धांवत आनी तो बीन गाडयेन बसलो बेगीन कित्याक लेट जातालो. भुरगीं वयतालीं स्कुलाक. तांकां एनवायरमेंट डेक लागून खंय झाडांचे सॅपलिंग्स हाडपाक लायिल्ले, ते घेवन भुरगीं वयता. आनी अशे तरेन हो मागीर सायंशू आनी तेजो डॅडी गेलो. मागीर येतना तेणीन भाजी पाव हाडलो. सो कॉफी, ब्लॅक कॉफी आनी भाजी पाव आमी बरो दोगांयनी एन्जॉय केलो बसून. आनी मागीर हांव गेलें तेज्या बुकांक कवरां घालपाक. कवरां घालूंक नासलेलीं काल हांवें. मागीर आयज ती घालुया म्हटलें. स्कुलान बूक धाडून दिवपाक जाय आसले. मागीर असो कवरां घालता टायम जालो ताका वचून हाडपाचो. सो सचीन वयता ताका हाडपाक बाबूक. तो वयताना काय पावस बीन नासलो तसो आयज. मागीर येतना तो तेज्या फ्रेंडाक मेळपाक गेलो. थंयच्यान तेजे फ्रेंड भायरच्यान येयल्ले पॅडी म्हणून. ब्लॉग तूं जर पळयता पॅडी जाल्यार थँक्यू वेरी मच. तुवें गिफ्ट आमकां सेंड केल्या आनी इतल्यो बऱ्यो चॉकलेट्स म्हाज्या बाबूक तुवें दिल्या म्हणून थँक्यू वेरी मच. बरें दिसलें पळोवन. इतले बाबू खूब हॅप्पी जालो. मागीर रांदून बीन दनपारां म्हटलें झाडांक थोडें उदक दिवया, कारण भितर झाडां तीं आसलेल्या कारणान पालाचेर तांकां तितलें पावसाचें उदक मेळना वाजांनी त्या, म्हणून इल्लें तरी घालचेंच पडटा 2 दिसांनी तरी. आनी पावसूय बीन तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार इतलो आजून स्टार्ट जावंक ना. मागीर सगळें ते जर पावसाचेरूच साणीत तांकां वलसाण मेळटली म्हणून, जो मॉइश्चर मेळटलो म्हणून, जाल्यार तीं झाडां करपोन वयता. म्हणून आतां म्हटलें इल्लें उदक घालपाचें तांकां. थोडेंच घातल्यार पावता तें, नाजाल्यार मागीर व्हांवून वयता बेश्टें उदकूय वेस्ट. म्हणून इल्लें तेंची मुनां ओली जाता तशेंच घालतालें हांव. इतल्यान आमची टाकी भरोन वतली. पंप चालू केल्लो, टाकी भरोन वतली. मागीर म्हाका वयचें पडलें मदींच बंद करपाक ती. त्या टायमार सायंशू आनी सचीन जेवपाक बसलेले. सो मागीर परत येवन हांवें कंटिन्यू केली उरलेलीं झाडांक घालपाक. ह्यो पळय वाजांनी आमच्या पोपायाचीं झाडां जाल्या. पळोवया कितलीं व्हडलीं जाता तीं, काय मागीर पोपायो लागल्यो की तुमकां मागीर दाखयता हांव पोपायो जाल्या त्यो.
पळोवया म्हटलें, काडुया नाका बेश्टे, कितली व्हडली जाता तितले जावनी अशें म्हणून. बाकी दुसरी झाडां लायल्या तितून ती जाल्या रुजोन येयल्या. आमी मुद्दम लावूंक नासलेली ती. सो आतां जाल्यात न्हू, कितली व्हडली जाता ती पळोवपाची. बरी अशी शोभेची झाडां आसा आमगेर, पळोवपाक खूब बरी दिसता. मागीर दिसभर कांयच शूट करूंक ना. चपाती रातचे करताले आमकां खावपाक, ताका लागून म्हटलें चल बेश्टे एक शॉट घेवया हो अशें म्हणून ट्राय केलें. ट्रायपॉडाचेर लायलो मोबायल आनी शूट करपाचो. तुमी म्हाका सांगा कमेंट करून सारकें शूट जाला ऑर ना तें, कित्याक हांवूय बी आतां नवेंच करपाक लागला न्ही व्लॉग्स. सो तितलो कितें एक्सपिरियन्स ना. कितें उलयतना चुकलें किंवा कितें शूट करतना चुकलें जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगूं शकता. सो हांगा म्हजी चपाती जाल्ली लाटून. प्लीज जज करूं नाका, कित्याक हांव चड घर कामाक यूज टू ना, पण तरी आसतना करता. जाता तशें. सो चपाती जाली करून. म्हाका अशें एकदां चपाती करतना दिसता की हांव ताका खूब पीठ लायता कशें सुकें, पण जर तर लाय बीन ना, कमी लायलें जाल्यार मागीर ती म्हाजे कडेन पोनाक अशी स्टीक जाता. सो म्हाका अशें लायलेंच बरें म्हणून पीठ, हांव तें खूब लावपाक लागता. अशे तरेन मागीर चपाती भाजली, ती बरी फुलोंक ना की फुल्ल्या ती हांव नकळो, पण खावपाक बरी लागताली. हो सायरस आमचो धांवत येयलो रातचो, ताका खावपाक घालता, ते डब्याचो आवाज आयकलो की धांवून येता. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग. प्लीज लायक करा, कमेंट करा, शेअर करा. आनी